क्रिस्त ते मोगाळ वीक्षकांनो, तुमकां सर्वांक मोती फेस्ताचे कुटुंब फेस्ताचे परबी पटयता. एक याजक सांजेर वॉकिंगाक वेता आनी थवळ एका मनशाक भेटता. तो व्यक्ती आपणाचे समस्ये त्या याजका लागीं उसारता. याजक वाटेर वेता वेता ते समस्या आयकता आनी दोन पिंतुरां त्या व्यक्तीक दाखयता. पहिले पिंतूर, एक सगळो संवसार आपणाच्या पाठीर वोवन कश्टोवचें नरगोवचें पिंतूर. दुसरें, एक भुरगो सगळो संवसार हातान धरन आस्कुऱ्या तोंडान उबें रावल्लें पिंतूर. आनी तें दुसरें पिंतूर जेजू बळकाचें या मिनीन जेजूचें. हें पिंतूर दाखोवन त्या व्यक्तीक याजक विचारी, तूं तुजे समस्ये तुजे थंयच दवरल्याय या तुज्या फाटीर वोवन तूं नरगते आसाय या तुजे समस्ये जेजूक समर्पिल्याय आनी वजन हळुकन घेतलाय. म्हणलें हें सवाल विचारतना तो व्यक्ती कितेंच जाप दिना, सगळें समजता आनी आपल्या वाटेन तो समकता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांतय समस्या आसात. समस्ये कुटुंबा जिविताच्या नाण्याचो एक कूस. समस्या नातिल्लें कुटुंब ना, प्रतिफळ नातिल्लें मागणें ना. सांग इरे नांव म्हणटा आमच्या जिविताक मुकूट येजे तर, आमच्या जिविताक मौल्य मेळजे तर थंय कश्टा वरवीं मात्र साध्य. लुकासो वांजेल आमी वाचलो तर पयलो अध्याय एक भगवंत कुटुंबाचें दृश्य आमकां दाखयता. सांग लुकान आमच्या मोती पडद्यार तें दृश्य उदेवचे सारकें अपुर्बायाच्या उतरांनी तें पिंत्रायलां. जकारीक देवदूत भेटता, मरियेक गब्रियल बडवो भेटता. जकारीच्या आनी मरियेच्या तोंडार भंय, गंभीरता, घुसपड सगळें आमच्या मोती पडद्यार दिसून येता. मोगाळ भावा भयणीनो, मरियेक गब्रियल बडव्यान नामान हाण्ण इमानुएल जल्मता म्हण बरी खबर उसारताना मरिये थंय देव खरोस हजार आसा म्हणलें पुर्त्यान मानून घेता. आनी थंयसर आमकां समजता मरिये थंय एक सवाल उदेता, हें घडचें कशें आपूण आनीकी अंकवार. मरी हें सवाल उसारताना गब्रियल बडवो तिका धैर्य दिता आनी त्या सवाला मारिफात सगळे नवाल सगडता. आनी हें नवाल सगळ्या मनशा कुळाक सोडवन हाडचेंच आसलें. जेन्ना मरियेक नामान आयलो तिचे थंय सवाल आसल्याक धैर्य मेळ्ळें आनी उपरांत ती कितेंच गळाय करनासतना आपूण देवाची चरणदासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जांव म्हणलो सल्लो करता एक भास दिता. पूण म्हाका आनी तुका उदेवचे एक सवाल, ती भास हाकेर मुनासर पडली गी खंडीत जावन हाका चारी वांजेल आमकां जवाब दितात. केदना जेजू कुर्सार उमकळो नासुल्लो, केदना जेजू कुर्सार प्राण करता तेदना मोरी त्या कुर्सा मळांत उबी आसा. देखून करिज्माच्या दिसांनी आमी एक गीत गायतांव, कुर्सा मळ्ळी दुखी माता कंतिश्ट चिंतेस्त उबी रावता पूत कुर्सार उमकळटा. थंयसर आपणासो मोगासो पूत कुर्सार उमकळटा, ती कुर्सा पोंदा उबी आसा, कसलेंच सवाल देवाक ती करिना. कित्याक कितें घडतें आसा तें देवाच्या उतरा प्रमाणे घडतें आसा म्हूण ती जना आसली. मात्र न्ही तिणें पयल्या पोटीन दिल्ली ती भास आपूण देवाची चरणदासी तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जांव म्हणलें उतर ती खालतीपणान मानून घेतिल्लें आनी थंय फाळिल्लें. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, कोरोना पिडेच्या कर्गांत आमी आसांव. एका तराचें विकाळ वारें वाळतें आसा, जायतो कश्ट नश्ट आमकां जाला. तवळ देवाच्या अस्तित्वाकच आमी सवाल घालामो. कुटुंबांत कश्ट नश्ट पुरो येत आसतना आमी देवा विरोद उलयल्यामो. मोगाच्यानो बावतिज्मा वेळार घेतिल्ली भास आमी उगडास करया. देवाक हांव सत्मंतलो म्हणली ती भास आमी परत परत उगडास हाडया आनी त्या प्रमाणे जियेव्या. ह्या कर्गा वेळार आमची भद्रती सोशियल डिस्टन्स अशें आमी सांबाळ्या,
पूण देवा ते आमी लागीं सरया. मरियेचे मागण्याचे हातेरस आमकां भद्रती जावन दी. मागण्याची भद्रती आमी सांबाळ्या, भावार्थाची भद्रती आमी सांबाळ्या. जशें आमी कुडीची भद्रती सांबाळटा तशेंच मागण्याची भद्रती आमी सांबाळूंक जाय, भावार्थाची भद्रती आमी सांबाळूंक जाय. खजारी जोड्यांक कानां उतर घालचें तर जाल्यार तुमी लग्ना बेसान दिल्ली ती भास सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत ती भास आमी उगडास हाड्या आनी त्या प्रमाणे जियोंक एकामेकां सुदर्शन व्हरोंक आमी शिक्या. आमची कुटुंबां भावार्थाची मंदिरां जावंक जाय. जशें ह्या फेस्ता दीस एका शिरेतीर साबार निश्ती सांगाता मेळटात तशें आमी कुटुंबाचे सर सांदे सांगाता मेळ्या, एकवट पसारया आनी एक देवबिरांतचें कुटुंब आमी बांदून हाडया. सांजुजे सेमिनारी प्रकाशालयांत तुमकां समेस्तांक मोंती फेस्ताचे परबी पाटयतां.